मागीर रोकडोच पोवत आत्म्यान ताका भायर काडून व्हरून अरण्यांत पावयलो आनी 40 दीस तो अरण्यांत रावलो आनी सैतान ताची परिक्षा करतालो. जनावरां बाराबो थंय तो रावलो आनी देवदूत ताची सेवा करताले. जुवाक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाच्या राजाचे शुभ भोवतमान अशें परगटूंक लागलो. नेमलो लोकाल बोल्लो आनी देवाचे राज येवचे जाले. जिवीत बोल्लात आनी शुभ भोवतमान मानून घेयात.